नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज उत्तराखंडात नैनिताल उधमसिंग नगर लोकसभा मतदारसंघा खाला रुद्रपुरात जावपी पयले वेंचणूक रॅलीत मार्गदर्शन करतले. राजस्थानात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जयपूर गांवगिऱ्या लोकसभा मतदारसंघा खाला कोटपुतली हांगा वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. भाजपा वडील फुडारी आनी केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज कर्नाटकाक भेट दितले. फुडल्या 2.5 म्हयन्यांत देशात चड उश्णतेची ल्हारां पातळोवपाची शक्यताय आसा. इंडियन प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीच्या काल जाल्ल्या खेळात राजस्थान रॉयल्सान मुंबय इंडियन्साक 6 विकेटींनी हारायला. आयज IPLात रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू आड लखनौ सुपर जायंट्स खेळटले. आता खबरो विस्तारान. राजस्थानात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जयपूर गांवगिऱ्या लोकसभा मतदारसंघा खाला कोटपुतली हांगा वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री मोदी मोलाहेरा गांवांतल्या बसकेच्या सुवातेर सुमार 1.5 वरांचेर पावतले. जयपूर ग्रामीण लोकसभा मतदारसंघात उबे राविल्ले पक्ष उमेदवार राजेंद्र सिंग हांकां तेंको दिवपा खातीर कोटपुतलीत जावपी हे भौशीक सभेत प्रधानमंत्री मार्गदर्शन करतले. वेंचणूक वेळापत्रक जाहीर जाले उपरांत राजस्थानात जावपी लोकसभा वेंचणुके खातीर प्रधानमंत्र्याची ही पयलीच बसका. राजस्थानात लोकसभा वेंचणूक 19 आनी 26 एप्रिलाक दोनूय पावंड्यांनी जातली. जो मेरेन शिमेचेर ताण उरता तो मेरेन पाकिस्ताना कडेन वेपार करपाची शक्यताय ना अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलां. मंत्री जयशंकर काल सुरतात दक्षिण गुजरात वाणिज्य आनी उद्योग मंडळान आयोजीत केल्ल्या भारताची अर्थीक उदरगत ह्या विशयाचेर कॉर्पोरेट शिखर सभेत उलयताले. खंयच्याय रुपात आतंकवाद सोंसचे नात अशें तांणी सांगलें. अरुणाचल प्रदेशाचेर चीनान केल्ल्या दाव्या विशयी उलयतना अरुणाचल प्रदेश हे भारतीय राज्य असून ते सदांच भारतीय राज्य आसतले आनी नांवां बदलून ही गजाल बदलची न्हय अशें मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें. मजगतीं अरुणाचल प्रदेशांतल्या 30 सुवातींनी चीनान बेकायदेशीर रितीन मानक केल्ल्या भौगोलीक नांवाचो खर निशेध केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू हांणी केला. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात चीन सगळे निराधार दावे करता पूण ताका लागून वास्तवात आनी इतिहासीक तथ्यांत बदल जावचो न्हय अशें मंत्री रिजिजू हांणी सांगलें. अरुणाचल प्रदेश हो भारताचो अविभाज्य भाग आनी अरुणाचल प्रदेशांतले लोक सगळ्या मानका प्रमाण आनी व्याख्या प्रमाण भारतीय आसात अशें तांणी स्पश्ट केलें. भारतात कोळसो आनी लिग्नायट उत्पादनांत पयलेच खेपे 1 अब्ज टनाचो आंकडो हुंपला अशी माहिती कोळसो मंत्री प्रल्हाद जोशीन काल दिली. सरकाराच्या अनुकूल आदारान क्षमता विस्ताराक लागून फाटल्या 10 वर्सांत कोळसो आनी लिग्नायट उत्पादनांत 70% परस चड वाड जाल्या अशें तांणी सांगलें. हो अद्भुत मार्गदर्शक फातर हुंपपा खातीर तांणी संबंदीत सगळ्यांक परबीं भेटयली. कोळसो आनी लिग्नायट उत्पादनांत 1 अब्ज टन निशाण हुंपप हो भारता खातीर इतिहासीक मार्गदर्शक तत्व अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. जे कोळसो क्षेत्र जिवीत सुनिश्चित करपा खातीर सरकाराची वचनबद्धताय दाखयता. हे एक तोखणायेचो पराक्रम आसा अशें तांच्यांनी सांगलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या संदेशांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें, हाका लागून भारताचो मुखेल क्षेत्रांनी आत्मनिर्भरतायेचो मार्ग सुनिश्चित जाता. भाजपा वडील फुडारी आनी केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज कर्नाटकाक भेट दितले. सकाळी ते बेंगळुरूत शक्ती केंद्राच्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन करतले आनी उपरांत बेंगळुरू ग्रामीण लोकसभा मतदारसंघाचो एक भाग आशिल्ल्या चन्नापट्टणा हांगा रोड शो करतले. अमित शाह आयज 5 लोकसभा मतदारसंघातल्या पक्ष कार्यकर्त्यांकडेन उलोवप करतले अशी भाजपाचे प्रदेश सरचिटणीस आनी वेंचणूक वेवस्थापन समितीचे निमंत्रक सुनील कुमार हांणी खबराकारांक म्हायती दिली. तशेंच 5 मतदारसंघांनी समिती वांगड्यांची बसका जातली. दुसरे वाटेन तेलंगणात जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या उमेदवारांचे नांव थारावपा खातीर काँग्रेसीचे केंद्रीय वेंचणूक समिती बसका नवी दिल्लीत जातली. हे बसकेत पक्षाचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, पक्षाचे वडील फुडारी सोनिया गांधी, तेलंगणाचे मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी आणि हेर लोक हाजीर आसतले. तुम्ही ह्यो खबरो पणजी केंद्राच्या
केंद्राच्या आकाशवाणीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज उत्तराखंडात नैनिताल उधमसिंग नगर लोकसभा मतदारसंघातल्या रुद्रपुरात लोकसभा वेंचणुके खातीर पहिल्या वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. हे सुवातेर भाजपाचे उमेदवार आनी राज्यमंत्री अजय भट्ट काँग्रेसीचे उमेदवार प्रकाश जोशी हांचे आड लढो दिता. राज्यांतल्या 5 लोकसभा सुवातांचेर पहिल्या पावण्यार 19 एप्रिलाक मतदान जावपाचें आसा. राज्यांतले वट्ट 83,37,914 मतदार राज्यांतल्या 5 लोकसभा सुवातांचेर लढो दिवपी 55 उमेदवारांचे नशीब थारायतले. गोंयासयत देशभरात उष्णता वाडिल्ल्यान ताचो हुलोप सध्या जाणवपाक लागला. कांय राज्यांनी उष्णता 40 अंशाच्या वयर गेल्या. उष्णतेच्या ह्या ल्हारांतल्यान वाटावपा खातीर भलायकी खात्यान नागरिकां खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्या. शक्य आसल्यार दनपारच्या वेळार सुर्याच्या किरणा पासून पयस रावचे आनी शेगीत उदक पियेवचें असो सल्लो भलायकी खात्यान दिला. गोंयासयत देशभरात गरमी बरीच वाडिल्ल्यान ह्या परिस्थितीत घोळ येवप तशेंच अशक्तपणा जाणवपाक लागल्या. तशेंच आंगात उदक कमी जाल्ल्यान डिहायड्रेशनाची समस्या उप्रासूंक शकता. तेन्ना आंगात उदक कमी जावचें न्हय हाची जतनाय घेवची अशें भलायकी खात्यान सांगलां. उष्णतेक लागून तकली जड जावप, वेदना जावप, तोंड सुकें पडप, ताप येवप, घुंवळ येवप, ओकारे येवप, आंग दुखप, शरिराचें तापमान चड आसून घाम येना, चड ताण लागप अश्यो समस्या उप्रासतात आनी त्रास जावपाक लागतात. खर वतान राविल्ल्यान आनी उष्णतेच्या चड काळ संपर्का खातीर आंगातलें उदक उणें जाता. हें टाळपा खातीर खबरदारी घेवप गरजेचें आसा. उष्णतेत गरज आसल्या बगर घरा भायर वचचें न्हय. वतात वचचे पयलीं तकली कान वेवस्थीत कपड्यान गुटाळचे. तशेंच मोव सुती कपड्यांचो वापर करचो. चड घाम आयल्यार ORS पिवचे. घोळ वा मळमळ जाता आसत जाल्यार सावळेक विसव घेवचो. थंड पिवपाचें उदक, लस्सी, ज्यूस, ताक आनी हेर पेयां पिवपाची अशें भलायकी खात्यान जारी केल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांनी म्हळां. जम्मू काश्मीरात लेफ्टनंट गव्हर्नर मनोज सिन्हा हांणी काल राजभवन जम्मू हांगा तरणाटो नवोदीत मास्टर यंग इनोव्हेटर मास्टर करमन सिंगाक मेळ्ळे, जांणी कोयर विलो करपाचेर नियंत्रणाचेर क्रमवारी करपाच्या सज्ज आशिल्ल्या अभिनव स्मार्ट डस्टबिनाचे ब्रिटीश पेटंट मेळयला. जम्मूच्या जोधामल पब्लिक स्कुलात 10व्या वर्साच्या करमन सिंहाक LGन ताच्या अपवादात्मक कार्या खातीर परबीं दिली आनी फुडल्या वावराक शुभेच्छा भेटयल्यो अशें आकाशवाणीच्या जम्मूच्या एका संवाददातान म्हळां. व्यापक प्रणाली आनी डस्टबीन स्थितीचो रियल टायम ट्रॅकिंग आनी भरपाच्या पातळीचो आपोआप सोद जोडटा, वेळार कोयर एकठांय करपाची खात्री करता, अशी निवळ शारी वातावरण सांबाळटा. करमन हो भारतांतलो एकूच तरणाटो जाणें ब्रिटीश पेटंट मेळयला. ह्या कामगिरीन ताका एकदम वेगळेच यंग इनोव्हेटर म्हणून थारायला. करमणाचो सोद शारांतल्या कोयर वेवस्थापनात उडी मारता आनी देशात स्मार्ट सिटी स्थापन करपाचे सरकाराचे सपन पुराय करता. अस्तंत हिमालयाच्या वाठाराचेर शिपडिल्लो ल्हव ते मध्यम पावस आनी बर्फ पडपाची शक्यताय आसा अशें भारत हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 3 दिसांत जम्मू काश्मीरात लडाख, गिलगीत, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी हिमाचल प्रदेशाचेर आनी 3 आनी 5 एप्रिलाक उत्तराखंड आनी ह्या म्हयन्यात 4 आनी 5 एप्रिलाक अस्तंत उत्तर प्रदेशाचेर गडगड आनी जोगला मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच एक चक्रीवादळ परिभ्रमण ईशान्य आसामाचेर आनी दुसरे ईशान्य बिहाराचेर उण्यांत उणें उश्ण कटिबद्धताय पावण्यार अशें भारत हवामान खात्यान सांगलां. उश्ण कटिबंधी उण्या वाठारांत बंगालाच्या उपसागरांतल्या ईशान्य राज्यांनी वा ओलसाणीच्या प्रवाह जाता असो तातूंत म्हळां. त्या प्रभावा खाला उपहिमालयाच्या अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमात फाल्यां मेरेन फुडल्या 7 दिसांनी गडगड आनी जोगला मारतले आनी ल्हव ते मध्यम पावस पडपाची शक्यता आसा. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज उत्तराखंडात नैनिताल उधमसिंग नगर लोकसभा मतदारसंघा खाला रुद्रपुरात जावपी पयले वेंचणूक रॅलीत मार्गदर्शन करतले. राजस्थानात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जयपुरात गांवगिऱ्या लोकसभा मतदारसंघा खाला कोटपुतली हांगा वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.